बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बहुमगाड बाबा बहिणीनो, देवाच्या उतराच्या नियाळाच्या प्रत्येक तरान या प्राचीत काळाच्या विशेष नियाळाक तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता. दैवीक अमृताच्या वचनामृत कार्यक्रमाच्या या नियाळाक तुमकां सगळ्यांक हो मोगाचो स्वागत. आयच्या दिसा आमी नियाळ करचो विशय जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. देवाचें उतर एक घडीभर आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका हे सोम्या. ओड एक लोकांचो जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडतल्यो आनी विलाप करतल्यो. जेजू तांचे कुशीन घुवन तांकां सांगलें, जेरुजालेमाच्या धुवानो, म्हजे बसत रडनाकात, पूण तुमचे बसत आनी तुमच्या भुरग्यां बसत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो, प्रसूत जावंक नातल्यो आनी पानो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागीच चय. तवळ ते पर्वतांक म्हणटले, आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत? देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावां भयणीनो, ह्या विशयाचेर इल्लोसो नियाळ आमी करया. विलियम बार्क्ले म्हणलो पवित्र पुस्तकाचो तज्ञ ताचे एका पुस्तकांत एक ओपार अशी विवरिता. एक आवयचो पुतो एका झुजांत अंतरलो आनी हो एक धैर्यादीक शिपाय जावन आशिल्लो. आनी ही खबर तिका कशें तुजो पूत धैर्यान झुजांत झुजोन अंतरलो म्हणली ती खबर तिका दिता आसतना तिका हें दूख थडवंक जालें ना. मस्त ती रडली. ह्या वेळार तिका समाधान करतलो कोणी नातलो, म्हळ्यार तितलें तिचें विशेश दूख जावन आसलें. ह्या वेळार म्हणाली ती, देवा, म्हाका एक फावटी ताका पळोवचें भाग दी. फकत 5 मिनटां म्हाका दिल्यार पुरो. एक फावटी म्हज्या पुता पळोवचें म्हाका भाग दी. रडली ती. आनी ह्या वेळार तिका ताळो आयकलो गे. तूं तुज्या पुता पळोवंक सकतेली, पूण पळय तुका कशें आसलो ताका पळोवंक जाय. वाडलो तरणाटो गे. ह्या झुजांत धैर्यान झुजचो आनी मरण पावन राष्ट्र राखचो तरणाटो गे. हो इस्कलाच्या दिसांनी विविध भोवमानां स्विकार करूंक वयरवेसो भुरगो जावन तुका पळयचें गे म्हूण ताळो विचारूंक लागलो. ह्या वेळार ती आवय म्हणाली, म्हाका राष्ट्र राखचे खातीर कश्टांचो पूत पळय जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक आवयची भोगणां पळया. हर एक आवय आपल्या भुरग्यां पळोवंक कशी व्हरता, आपल्या भुरग्यान बरें आसचें कशी व्हरता. पूण खंयची आवय नीज जावन त्यागाच्या स्पिरितान भरल्या, खंयची आवय नीज आपल्या पुताच्या जिविताचो शेवट कितें म्हूण समजल्या, ती आवय मात्र ह्या रितीन जाप दिवंक शकता. म्हज्या पुतान झुजांत झुजचो आनी धैर्यान कश्ट जाल्यार राष्ट्रा खातीर झुजचो म्हाका पळोवंक जाय म्हणटा ती. तो त्याग ती एका मनशा बुजावण उद्देश सारको. जर तर ती म्हणटी आसली म्हाका म्हज्या भुरग्याक बरो प्रायज काडूंक असो भुरगो जाय, कितें गेलें? केवल स्वार्थ मात्र थंयसर उरलो. केवल स्वार्थ मात.
दुसरें कांय ना थंयसर. देखून आज देवाचें उतर आमी नियाळ करता आसतना आमी हर एकल्यांनी जिवितांत थोड्यो संगती आमी होगडायतना आमी रडता मस्तुभोवटी. विशेश जावन आमच्या घरांत एक मरण जायत जाल्यार, आमच्या घरांत तो मनीस एक कश्टाक सांपडत जाल्यार, एक मनीस अवघडान सांपडलो जाल्यार आमी रडता. आमकां दूख येता कित्याक आमचो मनीस आनी आमी कोणी आमच्या मनशा उगडांक तयार ना. आनी तें एक तरणाटो पूत मरण पावतना, एक तरणाटे भुरगें मरण पावतना, ह्या घरांत एक घट्ट प्रधान आसलो व्यक्ती मरण पावतना कोणाकी दूख तोडूंक कश्ट असाध्य तें. कित्याक म्हळ्यार तो आमचे मदें ना. तरणाट्या प्रायर तशें जालें न्ही गे, आमचो मुख्य मनीस गेलो न्ही गे, ह्या रितीन आमी चिंतता. तें दूख आमकां तडवंक थांगना, तें आमकां सोसूंकय जायना. पळया, पूण हांगासर आमी पळोवंक जाय जेजूच्या कश्टान सांगात दिल्ल्यो स्त्रियो. हांगा 2 वर्गांच्यो स्त्री, एक मरी आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो, 2 वर्ग आमी हांगासर पळयता. तर पयलें मोरयेचें जर तर आमी दृश्टांत घेतलें जाल्यार आमी पळयता मोरयेन जेजू खातीर सोंसुल्ले कश्ट. मोरी सुरतावन जेजू खातीर जायत्यो संगती सोंसता. आमी जाणा जेजू जल्मल्या घडयेस ताका जेजू बडवो जुजेक सपनान सांगता, जुजे तुज्या पत्नीकांनी जेजू काण घेवन इजिप्ताक पळून वच, हेरोद ताका लागाड करच्यार आसा म्हणून. पळया, जल्मल्या घडी त्या घडयेस तिका थोड्या दिसांनीच कश्ट मेळटात. तरी पळया, ती जेजू खातीर सोंसता, जेजू खातीर त्याग करून तयार जाता, कांयच फाटी पळयना. तें येवं इजिप्ताची लांब वाट, त्या वाटेर आसच्यो भियाच्यो संगती, अभद्रता, राता रेतयेचें हें सुलापाचें न्ही, कश्टाचें. जाल्यार ही मोरी धैर्यान सोंसता, जेजूक ती सांगात दिता, जेजूक ती काण घेवन धांवता. पळय, तें तिचें एक धैर्य विशेष रितीन. आनी आमी मुखारय पळयता जेरुजलेम तो सुकोवन पडल्या वेळार ती थंयसर आसा. रडोवन ती येता जाल्यार ती जेजू खातीर केदो व्हडलो त्याग करता. आनी सगळ्या मुखार जिवितान जाल्यार आमी पळयता जेजू खातीर ती सक्कड सोंसता, तिचो त्याग जेजूक सांगात दिता. आनी कुर्साच्या वाटेर जेजू कितलें कश्ट येताना तिच्या दोळ्यांनी पळयता. ताका जर्मान मारतना, तो कुरीसोन येताना, त्या बारादी कुर्सा बंदा पडटाना, आनी आखरेक त्या कालवारीच्या दोंगरार थंयसर त्या कुर्सार जेजू मरतना मोरये थंयसर आसा. पळया मोरयेचो त्याग. एक स्त्री जावन कितें ती त्या जेजू खातीर सोंसता. भाव भयणीनो, हांगासर हो एक वर्ग आमी चिंतता. कित्याक म्हणून सांगलें म्हळ्यार आज काल संवसारांत कितल्यो स्त्रियो आसात. पुतां खातीर सोंसच्यो, भुरग्यां खातीर सोंसचें, आपल्या घोवा खातीर सोंसचें, कितले त्याग करतात. कुटुंबा खातीर तांणी करचे त्याग, कुटुंबा खातीर तांकां मेळचे ते कश्ट, तांणी तांकां त्या भुरग्यां खातीर करची वावट, भुरग्यां खातीर करचे त्याग लेक आनी मीत नातले. पूण ह्या आवयन इतलें सोंसलें म्हूण आमी थोडे फावटी वळख करून घेता म्हणल्यार सावार. आमी भुरगीं जावन दी, आवय बापूयची भुरगीं जावन ह्या थोडे फावटी आमी पळयता आमचेच भाव भयणी स्त्री, कोणी आमचीच भयणी, ह्या आमच्याच कुटुंबांत कोणी स्त्रियो असले त्याग करतना आमी काल घेता म्हणजे टेक इट फॉर ग्रांटेड म्हणून घेता. हें कसं सालते रितीचें आमी घेता. हें सालते रितीचें न्ही, व्हडलो त्याग. देखून आज एक आमी समजचें, जेजू जेरुजलेमाच्या वाटेर त्या आवयकी भेटिल्लो, त्या स्त्रियांक भेटिल्लो,
हांगासर एक स्त्री मनशा खातीर कुटुंबा खातीर ती कितलो त्याग करता, तिणें केल्ल्या त्यागाचें कितें फळ हें आमी समजून घेवचें. आमी स्त्रियांत उपकार मोनाचें जायचे, स्त्रियांत गौरव मनोभावाचें जायचें आमी. आनी जेजून हें केलें. जेजून आपल्या हस्ते आवयक तो गौरव दिलो. त्या कश्टांच्या घडयेंत तरी जेजू आपल्या आवयक बुजयता, दोळ्यांनी बुजयता, उतरांनी न्ही जाल्यार. पण तसली एक आवयचो त्याग सॅक्रिफायस आमी खंडीत तो मानून घेवचे. पयलें. दुसरें, जेजूच्या सांगाता आशिल्ल्यो स्त्रियो आमी आयकता पवित्र पुस्तकांत जेजूची आवय मरी जाली की ताजे उपरांत आवयची भयण क्लेओफासाची पतीन मरी, ताजे उपरांत मरी मागदलेन, जाकोबाची आनी जुदेची आवय मरी, तशेंच जेबेदेवाच्या पुतांची आवय सालोमी, अश्यो त्यो थोड्यो उल्लेख केल्ल्यो स्त्रियो आनी जायत्यो उल्लेख करनातल्यो स्त्रियो हांगासर जायते आसा. लुकाच्या वांजेलान पळयता हांव ह्यो स्त्रियो आमी पळयता जेजूक ताच्या कश्टांत थंय सांगात दिताल्यो. जेजूक ताका सांगात दिताल्यो, जेजू खातीर रडताल्यो, विलाप करताल्यो. पळया. आनी ह्यो जेजू ज्या क्रुसाच्या वाटेर जेजूक भेटतात, जेजूक ती भेटतात, ताजे सांगतात, ताजे खातीर रडतात. आतां हांगा कितें जेजूची प्रतिक्रिया कितें? भाव भयणीनो, आतां ती रडतात म्हणून जेजू तांचे ती खंयच्यार म्हणटा, म्हज्या खातीर रडा नाकात म्हणटा जेजू. तुमी म्हज्या खातीर रडा नाकात, रडात. कोणा पासून? तुमच्या भुरग्यां पासून, तुमच्या पासून आनी तुमच्या भुरग्यां पासून रडा. तें गरज. आज आमी करीत जेजूक आमचे तो न्हू, आमी जेजूच्या आज ह्या प्राजीत काळान मस्त कुर्सा वांटो करता हांव, कुर्सा जेजूच्या कश्टाचो नियाळ करता हांव. आनी आमी थोडे फावटी जेजूचे कश्ट नियाळ रडता हांव. आमी रडता हांव कोणा खातीर? जेजू खातीर, मोरया खातीर आज आमी रडचें म्हण ना भाव भयणीनो. जेजू खुर्सार मेला, जिवंत जाला आनी तो जिवंत देव आमचे मदें आसा, दैत्यवंत. ताचे पासून रडची गरज ना. मोरया पासून रडची गरज ना. मोरयान आपलो त्याग केला, ती आसरकारांत आमचे मदें आसा, ती वैभवांत आसा. तेजे खातीर रडची गरज ना. आज रडचें कोणें? आमचे पासून आनी आमच्या भुरग्यां पासून. पयलें आमचे पासून रड जाय. कित्याक? आज जेजू पळया, त्यो स्त्रियो जेजू खातीर रडल्यो. इतलें जेजून केलें आनी त्या संवसारान कशें अनुपकारपण जेजू तें दाखयलें. आनी हाका कारण कितें? मनशाचें पातक, स्वार्थ. मनशान आपल्या स्वार्था खातीर जेजूक जिवेशी मारलो. त्या फारिजावांनी, शास्त्रींनी मोसोर आनी अधिकाराची आशा, जावं दी हेरोद, जावं दी पिलात, ह्या खातीर हरएकल्यांनी तांच्या स्वार्था खातीर, तांच्या मोसरान, तांच्या फायद्या खातीर, तांच्या त्या हागेपण बारीकपणा खातीर जेजूक जिवेशी मारले. न्ही? आज आमी कितल्या जाणां जिवेशी मारता? आमच्या स्वार्था खातीर कितल्या जाणांक आमी जिवेशी मारता, कितल्या जाणांक आमी लागाड काडटा, कितल्या जाणांचे जिवीत पाड करता. आमच्या मोसरान कितल्या जाणांचे जिवीत पिड्ड्यार करता आमी. पातका वयर पातक आदारता आमी आनी अनेकशे जिवीत पिड्ड्यार करता. जेजूक ताणें कुर्सायल्ले पण आमी कितल्या जाणांक आज कुर्सायना. जावं दी कुटुंबांत, घरांत, भायर आमी आमच्या जिवितांत देरांक कुर्सायना गे. मानसीक टेन्शन दिना गे. आमच्या स्वार्था खातीर म्हाका ताणें दुखयलें, म्हाका ताणें अशें केलें देखून हांव ताचेर फारीकपण करतां, जेद करतां, ताचेर झेलतां, कश्ट दितां. भाव भयणीनो, हें राग काडचें, फारीकपण करचें. सोमयान आमकां भूक, सोमयान कुर्सार जावन म्हळें बापा तांकां भुक्षी म्हळें ताच्या दुस्मानाक वायट केल्ल्याक. ताका वायट केल्ल्याक बापा भुक्षी म्हणा तांकां म्हणालो. 70 फावटी बक्षिताय म्हण जेजू सांगता. आनी जेजू म्हणटा कोणा कडेन तुका काणीक भेटूंक येता, तुका राग आसा कोणाचेर
वसू तुझे काणीक थंय सोड, पयले वसो राजिता मागीर काणीक भेटय म्हणटा. म्हण आमी थोडे बोटी आनी एकला कोणा बगसूंचे म्हणटा आमकां जायना. आनी एक लागून आमच्या स्वार्था खातीर आनी एकल्यान कोण बगसूं आमकां ते सोडूं नागाना. आमी तेजे फारीकपण काण घेता, जिद्द करता, मानसीक टेन्शन दिता, बूज शिकयता म्हणटा. हाच्या खातीर आमी रडाचे, आमचे खातीर आमच्या स्वार्था खातीर जियोवच्या खातीर आमी रडाचे भाव भयणीनो. आमी आमचे खातीर जियेता. हांवें आनी एकल्याचें म्हाका पडोवन वचोंक ना. म्हजो स्वार्थ त्या खातीर ह्याच्या खातीर आमी रडाचे, आमच्या काळजाच्या धारुणाय खातीर रडाचे, आमच्या स्वार्था खातीर रडाचे, आमच्या मोसरा खातीर रडाचे. हें आज देखून जेजू सांगता तुमचे बसत तुमी रडा पयलें, म्हजे बसत रडा नाकात. हांव म्हजें काम करता कुरीस हें मनशा कुळा खातीर हांव करता, ताजे बसत रडा नाकात. तुमच्या बसत रडा. कित्याक हांव आज कुर्सार मरता, पूण म्हज्या उपरांत कितल्या जाणांनी कुर्सार मरचें. जर तर असलो स्वार्थ, असलो राग, मोसोर, द्वेश, जिद्द, आगे पारीकपण हें जर तर संवसारांत उरता आनी मुखार कितले जाण कुर्सार मरतले. ताजे खातीर रडा, ताजे खातीर रडा. एक दुसरें तुज्या भुरग्यां पासत रडा, तुमच्या भुरग्यां मळा पासत रडा. बाबून ताचे खातीर आमी रडाचे. आमी आज ह्या संवसारांत पळयता कितें परा जाता. आमचीं भुरगीं, आमची युवा जाणां आयच्या जनांक खंयच्या कुशीन वेता. आज आमाल पिवणे, ड्रग्स, मादक द्रव्यां आनी कितें वायट संवयो, एन्जॉयमेंट, मोबायल, इंटरनेट हाचे वरवीं भुरगीं वाट चुकतात. ल्हान प्रायरस भुरगीं वायट संगतीक बली जातात. ल्हान प्रायरस मोगार पडतात. ल्हान प्रायरस वायट संवयांक बली जातात. वायट कर्ण्यो आदरतात. कुडीच्या ओडण्यांक बली जातात. ल्हान प्रायरस ड्रग्सांक बली जातात. जॉली करच्याक वतात. वाट चुकतात. शिकचीं, बरो फुडार धरचीं भुरगीं ल्हान वाटेर वाट चुकतात. आज आमी हांचे खातीर रडाचे, तांकां वाट सुकयल्ल्या खातीर रडाचे, वाट सुकयच्या वडिलां खातीर आमी रडाचे. हें आमचें भाव भयणीनो. देखून आज जेजू देखून तुमच्या भुरग्यां पासत रडा, घरां पासत रडा तुमी, म्हजे पासत न्ही. हांव ताचे खातीर आयलो. हांव म्हजे पासून रडच्या बद्दल संवसारा खातीर रडा. रडचें म्हळ्यार आमी तांचे विशयान खंत हुस्को करचो, तांचे खातीर मागचें, ती बऱ्या वाटेन येवं दीत म्हूण आमी प्रयत्न करचें. आमचें रडणें केवळ रडण्यांत असल्यार पावना. रडणें तांचे तें मोगू सारचें, कार्य प्रवृत्त जायचें, तांकां फाटी हाडूंक प्रयत्न करचें, ताच्या जिवितांत तांकां शिकोवन दिवचें, समजून दिवचें, तांचे खातीर इल्लें वावूंड काडचें. आमी बऱ्या वाटेक हाडूंक हर प्रयत्न करीचे. समाजांतली सोमा करचें आमी, ते सुखी तितवीचे, तें आमचें काम. तांचे पासून मागचें. देखून भाव भयणीनो आज आमी हेरां पासत रडया. जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक जेजून सांगलें बरें खंडीत. आज जेजू आमकां सांगता आयच्या संवसारांत आमी आमचे पासत हेरां पासत रडाचे. तर आमी रडया आनी आमच्या पातकाच्या पश्चाताप मारिपात आनी हेरांक आमी ह्या संवसाराक देवा ती फाटी हाडच्या खातीर आमी रडया. सर्गीच्या बापा, मोगला सुम्यांचे तूं क्रिस्ता, आज तुवें त्या स्त्रियांक सांगलें म्हजे पासत न्ही, तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पासत रडा म्हूण तुवें त्या जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक सांगलें. सोम्या जेजू, आयच्या स्वार्थी संवसारांत आमकां निस्वार्थी कर. राग, परीकपण, जिद्द काडून जियोवच्या आमकां आमचें थंय मोग आसा कर. आमकां दुखयल्ल्या बोगसूंचें त्राण दी. आमचे थंय तो राग आनी द्वेश दवर आमी जियोवच्या बदलाक आमी राजी जावन तांकां बोगसून तुज्या वाटेन चलोवंक आमचे खातीर तुवें इतले कश्ट सोसून बोगसाणें संवसाराक जोडून दिलाय. बापा तांकां बोगशे म्हूण कुर्सारतां तुवें म्हळाय.
त्या सुत्राने एरांग आमी बोगसोंकू आनी वाट सुकोवन गेल्ला तांणी पातक रडशें करूंक तांचे खातीर आमी मागूंक आमकां त्राण दी कृपा दी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या मरे पात आमेन.